नमस्कार. पळोवया प्रायम खबरो. चड वेळ दिवन पसून फक्त 8,000 ट्रकांची लुकसाण भरपाये खातीर नोंद. सीईसी म्हणटा 26,000 ट्रक आसात मिनाचे वेवसायांत, उरिल्ले 18,000 ट्रक गेले खंय? पळयात खासा रिपोर्ट. शंकरवाडी ताळगांवां बांदकाम कामगाराचे झोपडपट्टेक उजो, 41 खोपींचो लासून गोबोर, गॅस सिलिंडराचो स्फोट जाल्ल्यान उजो लागलो म्हूण अदमास. तिळारी धरण पिडितांनी गोंयचें उदक धरलें आडावन, गोंय सरकारा कडेन मागतात नोकऱ्यो, कालव्यांतूच लोकांचे धरणे. उदका स्रोत मंत्री मांद्रेकार म्हणटा हट्टा फुडें बागोवचें ना. गांवगिऱ्या लोकां खातीर भलायकी सेवा सुदारपाक भारतान तयार करचे पडटले आनीक दोतोर. आदलो राष्ट्रपती डॉक्टर कलामान उक्तायली गरज. पणजे 18वी आंतरराष्ट्रीय रुरल हेल्थ आनी मेडिसीन परिशद सुरू. आनी रणजीत रविकांत शुक्ला आनी रोहित असनोडकारान व्हेलें फुडें गोंयचें झूज. मंगळारा निमणो दीस, रणजी मॅचींत गोंय अजून सर्विसीसा फाटल्यान. खबर विस्तारान. सरकारान चड वेळ दिवन पसून फक्त 8,000 ट्रकच सरकारा कडेन लुकसाण भरपाये खातीर नोंद जाल्यात. म्हत्वाची गजाल म्हणल्यार मिनाच्या वेवसायांत 26,000 ट्रक काम करतात अशें सीईसीन आपल्या अहवालांत म्हणलां. ताका लागून उरिल्ले 18,000 ट्रक गेले खंय आनी ते नोंद कित्याक जाले ना हो प्रस्न सरकाराक पडला. पळयात प्रुडंटाचो खासा रिपोर्ट. मायनिंगेवेले बंदीक लागून त्रासांत पडिल्ले चडान चड लोकांक लुकसाण भरपाय मेळची म्हूण सरकारान ट्रकवाल्यांक खण खात्या कडेन नोंद जावपाक सांगिल्लें. मात सरकारान मुजत वाडोवन दिवन पासून फकत 8,000 ट्रकच सरकारा कडेन नोंद जाल्यात. लुकसाण भरपायेचो प्लॅन सरकारान पयलीं दिल्ली 2 डिसेंबर म्हटल्यार मुजत. 2 डिसेंबर मेरेन फकत 7,000 ट्रक जाले नोंद. चड लोकांक मुजत मेळची म्हूण सरकारान वाडयली मुजत. मुजत वाडयतकच पासून फकत 900 ट्रक जाले नोंद. सीईसीन आपल्या अहवालांत म्हटलां ते प्रमाण गोंयांत सुमार 26,000 ट्रक मिनाचे वेवसायांत आसात. मात सरकारा कडेन नोंद जाल्ली आंकडेवारी पळयली जाल्यार कळटा तें हें नोंदणीचो गोंदळ. सुमार 18,000 ट्रकांनी नोंदणी केल्लीच ना. ट्रकांची नोंदणी कित्याक चुकयली हो प्रश्न. लुकसाण भरपायेचो सरकारा मुखार प्रश्न. हातूंतले चडशे ट्रक पुलीस, आरटीओ अधिकारी आनी सरकारी अधिकाऱ्यांचे आसात. ते तांणी भ्रश्टाचारांतल्यान जमयिल्ले पयशांतल्यान घेतल्यात म्हूण ते नोंदणी करनात ही गजाल प्रुडंटानच फाटल्या सप्तकान उक्ताडार हाडिल्ली. ताका लागून चडशे ट्रक नोंदणी चुकयतले हेंयूय सांगिल्लें. ती गजाल आतां सिद्ध जाल्या. Bureau report, Prudent media. Shankarwadi ताळगांवां बांदकाम कामगारांचे झोपडपट्टेक सोमारा सकाळीं उजो लागलो. उज्यांत सुमार 30 ते 40 खोपी लासून गोबोर जाल्यो. दनपार मेरेन फायर ब्रिगेडीन उजो आटापो हाडलो. गॅस सिलिंडराच्या स्फोटाक लागून उजो लागलो म्हणपाचें ही घडणूक पळोवपी थंयचे लोक सांगतात. घडणुकेंत कोणाकच बरें वायट जावंक ना. आनी सुकडी आग लागला न्ही ते म्हाका खबर न्ही, हांव कामार आसलो. मागीर म्हाका काम पे आसलो न्ही, काम पे गया था मैं. काम पे जाने के बाद मेरे को 15 मेरे को फोन करके बुलाया इधर, और झोपड़ी में अंगार लगाया बोल के, इसलिए मैं मत ना आया. किधर से आग लगा ये मेरे को मालूम नहीं. बाद में हमारा गैस जाता, गैस भी हो गया, पड़ हो गया. 2 गैस, एक खाली आता, एक भरेला था, एक लगाया था ना, चालू आता एक. कितले कितले आसली झोपडी? 35 म्हणटा झोपडी, धाकटी धाकटी आसली, 30 बाजूली झोपडी आसली. कॉन्ट्रॅक्टर? तो कॉन्ट्रॅक्ट कॉन्ट्रॅक्ट एकटे झुपडी अंडर मोटर्साच्या अंडरान झुपडी आनी सगळे कॉन्ट्रॅक्ट सेपरेट सेपरेट कॉन्ट्रॅक्ट, एकूच कॉन्ट्रॅक्ट ना ते 5,000 कॉन्ट्रॅक्ट, सगळे कॉन्ट्रॅक्ट एकच ना, म्हणजे एकटे करना. तिळारी सावन गोंयांत येवपी उदक सध्या बंद जालां. भेडशी दोडा मार्गावेल्या सुमार 50 तिळारी धरण पिडितांनी सोमाराक गोंयांत येवपी उदक आडावन धरलें. धरणाक जमीन गेली म्हूण ह्यो फामिली गोंय सरकारा कडच्यान नोकऱ्यो मागतात. लोक सध्या कालव्यांतूच धरण्याक बसल्यात. सरकार हट्टा फुडें बागोवचो ना, सरकार तांचो विचार करतलें. धरण पिडितांनी हट्ट धरचो न्ही अशी शिटकावणी उदका स्रोत मंत्री दयानंद मांद्रेकारान दिल्या. तिळारी सावन गोंयांत येवपी उदक भेडशी दोडामार्गा वयल्या लोकांनी आडायला. धरण पिडीत लोक गोंय सरकारा कडच्यान नोकऱ्यो मागतात. प्रकल्पात गोंयचो वांटो 73%. 11 गांवांतले सुमार 1200 फामिली प्रकल्पाक लागून विस्थापीत जाल्यात. सरकार आपल्या वाट्याचो खर्च दितलो आनी धरण पिडितांचे नोकऱ्यांचो प्रश्नूय सोडयतलो अशें म्हयन्याभरा फाटीं गोंय सरकारान मंत्रीमंडळाचे बसकेंत थारायिल्लें आनी तशी घोशणाय मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकारान केल्ली. आतां हे लोक नोकऱ्यो मागतात. उदका स्रोत मंत्री दयानंद मांद्रेकार म्हणटा असल्या गजालींनी सरकार बागावचें ना, धरण पिडितांनी हट्ट धरचो न्ही. पूण हे सगळे जे लोक आहा पळय, हे सगळे महाराष्ट्राचे लोक, तांकां सगळ्यो ज्यो फॅसिलिटीज आहा पळय सगळ्यो फॅसिलिटीज दिल्ले आहा तांकां. तांकां जागे दिल्ले आहा, तांकां घरां दिल्ली आहा, इवन पयशे दिल्ले आहा थोड्यांक तांकां. गोवा गव्हर्मेंटान तांकां कॉम्पेन्सेट केल्लें आसा बरे भशेन. कॉम्पेन्सेट तांकां सगळें केल्लें आहा. इवन तांकां आतां सगळें सांगलां तुमी तुमकां आतां वोटींग रायट गोंयान आहा, सगळें आहा, तुमी हे सगळे स्किमी बिमी सगळ्यो एप्लाय करपाक सुद्दां तांकां हें केल्लें आहा. तेंचें आतां सगळ्यान व्हडलें हें कितें आहा, अरे जॉब आमच्या भुरग्यांक हांगा जॉब मेळना, ते आतां गोंयकारूच, तांकां आमी आतां भायले खंय म्हणूंकूच शकना. जेन्ना तांकां आमी भायले म्हणिना पळय तेन्ना आमकां सगळे हांगल्या गोंयच्या लोकांक जितको फॅसिलिटीज मेळटा त्यो सगळ्यो तांकां मेळटा न्हू. धरणाचे कामा खातीर उदक बंद केल्ल्यान फाटल्या म्हयन्याभरा सावन तिळारीचे गोंयाक उदक बंद आसा. उत्तरेंतल्या 3 तालुक्यांक हें उदक वता. गोंयचे पिवपाचें उदक बंद जाल्ल्यान सरकार हो प्रश्न आतां कसो सोडयतलो तें पळोवचें पडटलें. Bureau report, Prudent Media. घेवया एक विसव.